BJP कड़े सरकार आसा आणि त्याच्या पयलीं तुम्ही माजी मुख्यमंत्री म्हणून जावन गेले. सो एकंदरीत ह्या सरकारान राबयलेले काही गोष्टी आणि पयलींच्या सरकारान राबयलेल्या गोष्टी हांचो थोडोसो आढावो आणि कशा पद्दतीन सरकार फुडें चलत आसा सर. तशें म्हाका दिसता 2017 आयिल्लें सरकार आनी ताच्या पयलीं 2012 आयिल्लें सरकार, भाजपचे तीन सरकारां जाली. पर्रीकराच्या काळांतले, म्हज्या काळांतले, परत पर्रीकर आणि आता डॉक्टर सावंताच्या काळांतले, म्हणजे 2 टर्म आणि 4 सरकारां अशी जाली. एक सरकार म्हणजे आव्हानां असतातच, प्रश्नच ना, पण ह्या सरकारान मोठी आव्हानां मेळ्ळी सापडली. म्हणजे ज्या दुसऱ्या टप्प्यार हांव आयलो तेन्ना म्हणजे पर्रीकराच्याच काळांत मायनींग बॅन जाल्ली. ताच्या नंतर म्हज्या काळांत आनी तिची सिरियसनेस वाडली. पयल्या मुख्यमंत्र्यान घोशणा केल्ल्यो सादारणपणे जे मायनिंगान ट्रक आसात आणि बँकेचे हप्ते आसात तांकां दर म्हयन्याक 4,000 मेळटले म्हणून, आणि ती इम्प्लिमेंट करपाक म्हज्या गळ्यान पडले. त्यामुळे सामको चॅलेंजींग टफ. म्हणजे एका वटेन मायनिंगाचें उत्पन्न बंद आणि दुसरे मायनींग डिपेंडंट जे आसले जेंच्यो नोकऱ्यो गेल्ल्यो तांकां, आणि मागीर ट्रकवाल्यांक दर म्हयन्याक अलावन्सीस दिवप ही मोठी जबाबदारीची आणि मोठी चॅलेंजींग गोष्ट आसली. सरकारच्यो अनेक स्किमी आसल्यो ज्यो दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना आसात, लाडली लक्ष्मी आसात, गृह आधार योजना आसात, मागीर सपोर्ट प्रायजीस शेतकऱ्यांक, दूधवाल्यांक, ह्यो मोठ्या प्रमाणार स्किमी आसल्यो. त्यो बंद तर पडूंक जायनात, पण तांकां वेळोवेळी हें दिवंक जाय, तांचे आर्थीक सहाय्य दिवंक जाय. हें आव्हान आसलें. आमी तेतूर आनी परत दीनदयाळ स्वास्थ सेवा योजना, युनिवर्सल हेल्थ इन्शुरन्स स्कीम, देशांत सगळ्यांत पयली स्कीम ही काडली. म्हणजे एखादी स्कीम काडप, यशस्वीरित्या ती इम्प्लिमेंट करून ज्या संबंधितां खातीर आसा ती पावयतलो जाल्यार ताका पयशांची वेवस्था आणि सामकी प्रशासकीय यंत्रणा हे